सीएमाचो स्टेटमेंट केला की मारवाडी लोकांचेर तेजेर तुमी कशें पळयता? पळय, सीएमान खरें म्हणजे जाल्यार मारवाडीच्या लोकांच्या प्रोग्रामांक वता, तांकां प्रोत्साहन दिता, बरी गजाल आसा. पूण तो नाका जाल्ले गोंयकारांक उलयता जाल्यार तेजो हांव खरें म्हणल्यार निशेध करता. असले वाक्य तो म्हणटा की मारवाडेंनी हांगा बिझनेस वाडोवपाचो आनी तेंचे कडेन गोंयकारांक तेणें कामाक दवरपाचें. म्हणजे हेका काम लोकांक जें काम करपाक येना हेणें स्वता हें काम करपाचें, आपूण रिजायन जावपाचें आनी तेंच्या शॉपाचेर वचून कामाक रावपाचें. नाजाल्यार तेज्या घरान आसात न्हू, तांकां सगळ्यांक आतां 10वी बिवी पास जाल्ली आहा, तांकां दवरा थंयसर कामाक बिमाक, मागीर कळटलें. अरे खंयचो असो सीएम आसा तो आपले एरियाचें सोडून तो लोकांचें कल्याण मागतलो. ते लोक हांगा उठ सूट सगळे लोक ताका पयलीं लोकांक लज ना, काडटा काडटा दुकानां तांकां भाड्याक दिता. तेंचे कांय स्वताचें हांगा कांयच नासलेलें, भाड्याक दिवन दिवन तेंच्यांनी हांगा आतां ग्रूप केलो. तेंचे जाय जाय तशें आमी कल्चर वापरूंक लागले, तेंचे सगळे करूंक लागले. म्हणूनच हे आमकां अशें येयलें न्हू. अख्ख्या हिंदुस्तानान तूं म्हाका सांग इतले सीएम आसा, प्रत्येक जाण आपले आपले हे करता. ते योगीची दखल घे मातशी. तो योगी पळय आपल्या लोकांक कसो सामको हे करता तो. तेका म्हणटा सीएम, हेका कितें आहा हो मरे नाका नाका जाल्ले जाले तेन्ना तेन्ना नाका नाका उतरां दिता आनी मागीर पळय तेन्ना भिवपाची गरज ना म्हणून लोकांनी वायरल केलो हेजो स्वताचो स्टेटमेंट. स्वता हेका कसो हे हांव कितें म्हणटा, तूं ज्या खुर्चेर बसता सीएम म्हणून त्या खुर्चेचो तरी मान दवर. कितेंय स्टेटमेंट काडटा ते टेपे घातले म्हणून तूं तांकां जाय तशें उलयता. म्हणजे आतां तेंच्या दुकानां हांगा वाडोवपाची आनी आमच्या भुरग्या बाळांनी थंय काम करूंक रावपाचें. मागीर तूं कित्याक जाय तर तूं चल मरे, तूं एक काम कर, तूं एक शॉपार तेंच्या कामाक राव, तुजें रिजायन जा, तुजी खुर्ची काडून तांकां दी, सगळे तेंच्या हड्ड्यार मार आनी तूं तेंगेर कामाक राव मरे. मागीर पळोवया मरे. हां आतां गांवांत पयर काल सांगला 300 गांवांनी 300 जॉब दिता म्हणून. इलेक्शन येयलें तेजे एक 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 तरिका बदलत वयता. म्हणजे त्या लोकांचे वोट बँकाक लागून तांकां समाधान करपाक तांकां उतरां दिता. ते लोक कोणाक कामाक दवरतले का गरज ना तेंचे कामाक दवर. आमचे लोकांची भाड्याक घेतात आनी ते रावतात. सकाळी 7 येतात ते रातचे 11 वयतात. ते हे आमच्या गोंयकारांनी देख घेवपाक जाय. गोंयकारांनी खरें म्हटल्यार देख घेवपाक जाय. वोट बँक करून दवरला. हांवें तुमकां लास्ट टायमार सुद्दां सांगला पळय, प्रत्येक आमदारान असल्या लोकांक हाडून फक्त आधार कार्डाचेर तेंची इलेक्शन रोलार नांव घालून दवरल्या. आनी आमकां तुजी बर्थ सर्टिफिकेट हाड, तूं शिकला तें हाड, तुज्या बापायचें मॅरेज सर्टिफिकेट हाड, तूं खंय जल्माक गेलो तें हाड, असले सगळे करता. तांकां फक्त आधार कार्डाचेर ते 5-5, 6 हजार घालून दवरल्या प्रत्येक आमदारान. हो आरोप न्हू, हे सत्य. ते करून दवरला आनी तेकाच लागून हे लोक अशे तांकां खुशी करता. केरळाचो प्रोग्राम करे ओणामा दिसा तांकां खुश करता, हांकां खुश करता, आनी कोण येयलो तांकां खुश. म्हणजे तूं करूंक कितें सोदता? तुका सीएम म्हणपाचो सुद्दां उरोंक ना. आमचे भुरगीं म्हणल्यार खुबशीं शिकलेलीं आसा आनी गोवाचो तेंच्या दुकानार काम करपाची. हय, सो हेजेर कशें पळयता की एक भुरगे तेणें तुका सांगता, तेणें आमची भुरगीं शिकलेलीं आहा पळय तेंचो तो वालोर करिना. तेकाच लागून तेणें 61 स्कुलां बंद केल्या. नाका जालें दिल्लीचो हें हाडून तो भुरग्यांचेर थापला तेणें. ओके, आतां तो म्हणटा तुमी कामाक रावा, 7वी 8वी शिका, फेल जाया, कामाक वचा. त्या दुकानाचेर तेंचे भोग धुया, तेंचे कडेन कामाक रावा. ही आमच्या सीएमाची कॅटेगरी. कळ्ळें तुका? कितली दुखाची गजाल दिसता तेन्ना युथांक तुमी कशें गोवाचे युथ आसा आमचे आनी एक ते मारुती आसा IT भितर, इंजिनियरा भितर, तितूर सडन शिक्षण भितर तेंच्यांनी घेतलेले आसा. शिक्षणाचो इतलो तेणें खालतेपण दाखयला की विचारपाचें ना. कित्याक तो भोटो तेणें ती सर्टिफिकेट डुप्लिकेट हाडल्या दोतोराची म्हणून आनी तो बसला पळय खुर्चेर, ती खुर्ची तेका फावना. ती तेणें रिजायन जावपाचें. जाता तितले बेगीन तेणें रिजायन दिवपाचें अशें तेणें उतरां काडटाना तेणें खरें म्हणलें जाल्यार तेजो निशेधूच करपाचो सगळ्यांनी. आनी कितें हें म्हणजे यूथ आमचे जे शिकल्या तेंच्यांनी आतां दुकानांनी पुडयो बांदूंक रावपाचें. तूं राव मरे एक दीस राव, सबंद दीस तूं पुडयो बांद. तुज्या घरान शिकलेलें आहा 10वी तेका दवर थंय, पळया तरी जाता. म्हणजे तूं आमच्या भुरग्यांचो अपमान करता. ही बायलां पळय आसा तांकां आरती वळोवंक भोंवता, तेंच्या मिठ्यांक गर्दी करता, तेंच्या युथांक काबार केले, बायलांक कितें दिवपाक जाय काबार केले, सिलिंडर काबार केले, सगळे काबार करता. हेंची पोळी भाजून हे लोक आमी दितात आमचे गोंयकार लोक म्हणून हे अशें घडटा. आमचे लोक हांकां वयर वयर
करता पळय तेका लागून आज आमची दुकानां पळयले ते त्यांच्या भायर त्यांच्या हेतून आसा आमी काडटा अरे आमी त्यांच्या गांवान वच आमकां एक बेश्टी शेंद्री घालून बसता म्हटल्यार दिवचे ना ते आनी हांगा तेंच्यांनी अख्खें हें पसरून घेतला कित्याक हे आमी दिलां तांकां आमच्या गोंयकारांक पयलीं अक्कल आसूंक जाय काडटा आनी तांकां दिता भाडें मेळटा घरान बसून सुसेगाद म्हणपाची आमकां नेरून म्हटलेले गोवा के लोक हे अजीब लोक आहे म्हणून सारके ते आनी आमचो बिग बी अमिताभ बच्चन गोंयाच्या लोकां भशेन सुशेगाद लोक आनी कोण ना 4-4 वरां दुकानां बंद करून बसता ह्याच लोकांनी हे फायदो घेतला म्हणल्यार आमचे गोंयचे लोक आतां आमचे सुदार हे करपाची गरज करूंक जाय लोकांनी अरे आमी सगळ्याच कामांक सुशेगाद रावले भुरग्यांक आमच्या काबार केले भायर तांकां जॉब ना ते सगळे भायर वचून पाड घातला आनी हे आमच्या गोंयान आसून आमचे हे आसून आमकां पाड घातला दर्यो आमच्या नांवार ना जमीन आमकां ना घर आमकां ना आमकां जॉब आमकां ना जाल्यार चल्लां कितें चल्लां हें असलो सीएम आसता चीफ मिनिस्टर म्हणटा तो असो आहा ताका हांवें एकदां म्हटलेलो न्हू चीफ म्हणून तसो तो रिजायन जा मरे तुजे कडेन जायना जॉब दिवपाक जायना इलेक्शन येयलें की 10,000 येता नोकरी तुजे आतां ते पयर खंय तरी मिटिंगेक येता 300 गांवांनी दिता म्हणटा बरी गजाल दी तरी बाबा त्या सगळे लोकांच्या अड्ड्यार मारूं नाका आनी नाका जाल्यार उतरां काडनाका मागीर आमी उलयली की तिडक येता ताका आमी उलयली की ती तिडक येता अरे तो एक चीफ मिनिस्टर योगी पळय रे काय ताचो आवाजूच म्हणल्यार दणदणटा आमकांय जिवाक बरें दिसता ताका पळोवन की कितें तरी आपल्या लोकांक तो करता म्हणून आनी आमचे आहा त्यांच्या गांवान त्या मारवाड्याच्या गांवान तांकां थंय थारो ना म्हणून आमच्या अड्ड्यार येयल्या आनी आमी बी तांकां आमचो काडून तांकां दिवपाचें मागीर आमी गोंयकार म्हणून कित्याक जाय तर आमी गोंयकार म्हणून जाय कित्याक सगळे आमी गोंयकारांनीच वाट लायल्या न्हू म्हणून हो असो स्टेटमेंट काडटा गोंयकारांनी वाट लायल्या म्हणून हेजो स्टेटमेंट हो आसा आमी उठली दुकानां काडून तेंचेर अड्ड्यार मारल्या त्यांच्या गांवान आमकां दिता जाल्यार पळय फुडले 2027 इलेक्शनान जागा दाखोवपाची गरज आसा दिसता तुमकां ऑफकोर्स जागा ताका दाखोवपाची गरजूच आसा पूण तेंचें कितें आसा न्हू ते आतांच पळयना मेळावे कळावे सगळे करीत आसा आनी लोक धांवत आसा हांकां कांय विचार ना 500-1000 मेळ्ळे की पुरो हांकां भुरग्यांचे हांच्या फ्युचर हांकां करपाचें ना हांकां हांच्या घरादाराचें हांकां फ्युचर करपाचें ना सगळे घरां मोडूंक वयता सगळे मोडूंक वयता आपली स्टेपनी वचोवपाक कशें भोंवतात ते पळयना तूं देव बरें